सो तुमकां तो विशय खबर आसतलो कित्याक तुमी पत्ते मेळत आसा तांकां लोकांच्या एका खातीर. पळय आयज जेन्ना न्यू चेअरमॅन एपॉयंट जाल्लो आसा जाल्यार जेन्ना एपॉयंट जातात आमी हांवें वचून ताका मेळ्ळो आनी ताका वेलकम केलें की बाबा तूं न्यू चेअरमॅन येयला आनी फूल टायम चेअरमॅन येयला. आनी जे विशय आसा पळय ते विशय ऑलरेडी हांवें डिस्कस केलेले आसा. इवन ड्युरींग असेंब्लीन सुद्दां हो विशय डिस्कस केल्लो आसलेलो. जे आमचे तिथे बायणाचे शेक ओनर आसा तांकां गव्हर्मेंटाकूय ते पयशे ट्युरिजमाक भरता प्लस एम पी डी तांकां चार्ज करपाक सोदता पळय हो विशय उलयला. सीएमान तो विशय ऑलरेडी सॉर्ट आवट केला. म्हाका खबर ना दुसरे जाण वचून कित्याक लागून तो विशय आतां परत वाडोवन घेतलेलो आसा. जे थंयसर पोल्युशनाचे आसा हे सुद्दां आमी थंयसर मांडलेले आसा आनी एवरी टायम आमी डिमांड करीत आसा. एम पी डी थ्रू सांगता जे पोल्युशन आसा तें कंट्रोल करपाचें म्हणून हे सुद्दां आमचे डिमांड थंयसर कंटिन्यूस आसा. सो आयज हो जो विशय आसा पळय तो असो विशयाक लागून हांव आजुनूय झगडटा. आमी गव्हर्मेंटान आसून सुद्दां आमी गव्हर्मेंटाक आनी चीफ मिनिस्टर नजरेक हाडून दिल्लेले आसा की बाबा असो असो विशय आसा आनी हो विशय लोकांक लागून सॉर्ट आवट करून घेवपाची गरज आसा.